बिरेस्तारा MPLAD निधीमार्फत बाणावले पंचायतीन 8 सोलर लायटीचे खांबे घाले। या लायटीच्या खांब्याचे उक्तावण दक्षिण गोयचे खासदार नरेंद्र सावयकार हांच्या हस्तुकी जाले। गोंयांत आनी खंयची पंचायत ह्या स्किमी अंतर्गत फुडाकार घेवपाक तयार आसत तर सरकारी पावण्यार तांकां पुराय तेंको दितले म्हण दक्षिण गोयचो खासदार नरेंद्र सावयकर उलयला। आयडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। अंडर MPLAD फंड्स इनफॅक्ट लास्ट टायम बाणावली पंचायतान अप्रोच केल्लो आनी तांकां हांगासर ह्या स्ट्रीट लायटीक आनी हांगासरली आमची पॉयंट जी आशिल्ली पयलींची या शी हॅड अप्रोच अँड तिणें हांगा स्ट्रीट लायटी खातीर खरें म्हणजे तिणें अप्रोच केल्लो। पूण तेन्ना आय हॅड सजेस्टेड की हांगा इन्स्टेड ऑफ दॅट वाय डोंट यू गो फॉर सोलर लायट्स आनी मागीर तिणें तो एक्सेप्ट केलो प्रपोजल आनी तेजे उपरांत आयज हांगासर 8 खांबे घातलेले आसात। सोलर इनबिल्ट अशा पद्दतीचो हो एक मॉडेल आसा हांगासर की जाका व्हडलो मेंटेनन्स ना आनीक सेन्सर आसा तेका आनी तेका लागून सकाळच्या टायमार दीस जाल्या उपरांत खरें म्हणजे ऑटोमॅटीक लायट बंद जाता, सांज जाल्या उपरांत लायट चालू जाता आनी मुवमेंट जर लायटीच्या कुशीन जर नासत जाल्यार तितली लायट तितली तेजी जी एनर्जी आसा तितली लायट सेव करून दवरता। तेका लागून इट इज बेसिकली एन एनर्जी सेवर आनी बाणावली पंचायतीक हांव कॉंग्रेच्युलेट करता की त्यांनी हो इनिशिएटीव घेतलो आनी अंडर MPLAD फंड्स हो एक प्रोजेक्ट त्यांनी हांगासर मानून घेतलो आनी हो त्यांनी केलो। तेका लागून हांव बाणावली पंचायतीक परबी भेटयता आनीक अशा म्हाका दिसता की अशा पद्दतीचो एखाद्या पंचायतीन इनिशिएटीव घेवन केल्लो हो एक फर्स्ट प्रोजेक्ट डेफिनेटली सावथ गोंया भितर तर आसाच पूण गोंया भितरूय आसपाक शकता। बाकीच्या पंचायती कडेन हांव मागता की अशे लायट सेवर अशा पद्दतीचे हे जे एक इन्स्ट्रुमेंट्स आसात की जाका लागून आयज गरज आसा लायट सेव करपाची आनी ही सोलर एनर्जीचो यूज करून घेवन रिन्युएबल एनर्जी जी आसा तेजो यूज करून घेवन खरें म्हणजे करपाक जाय आनी तेजो उपयोग खरें म्हणजे बाणावली पंचायतीन केल्लो आसा। अंडर MPLAD फंड्स आमचो आनीकूय विचार आसा कांय काळांनी अशा पद्दतीचे जर प्रपोजल्स आयले जाल्यार डेफिनेटली आमी तांकां हेल्प करतले आनी एका पंचायती कडल्यान रूफटॉप सोलर एनर्जी करपाक संबंधान प्रपोजल आयिल्लो आसा। आमी तेजे खातीर गेडा कडेन जी गव्हर्मेंटाची एजन्सी आसा तांकां अप्रोच जाल्ले आसात। गेडा कडल्यान फॉर्मेलिटीज ज्यो आसात त्यो चालू आसात। ते जर जाल्यार तो एक एक्सपेरिमेंट आमी हांगासर करपाक सोदता। हांव परत एकदां बाणावले पंचायतीक देव बरें करूं म्हणटा की त्यांनी सपोर्ट केलो ह्या सगळ्या प्रोजेक्टाक लागून। तशेंच बाब अनिरुद्ध जो आसा जेणें अगरवाल जेणें हो इनिशिएट तेणें खरें म्हणजे जाका हो प्रोजेक्ट एवॉर्ड जाला पूण तेजे उपरांत तेणें टायमा भितर हो प्रोजेक्ट इम्प्लिमेंट केलो, एक्झिक्यूट केलो आनी एक बरी सर्वीस खरें म्हणजे हांगासरल्या बाणावलकारांक दिल्ली आसा। तेका लागून तेकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा। आनीक अशाच पद्दतीन आमी एक सेव एनर्जी कॅम्पेन जी आसा मिशन जें आसा तें आमी मुखार व्हरपाक सोदता। तातूंतय सगळ्यांचो त्या खातीर तेंको मागता।